Praise the Lord. Praise the Lord. Maka baris khushi sa tasa sa kita ek atans introduction dille parmane am igar jene asche mastu gune un gandis jaun loka sangata kaam karte sasta ani kai sar amka apaitat magne khatir misa khatir ami vete sasta आमचे मी सदांस आमचे लहानशे एका छापेल्यान आसता हर एक दिसा आनी ते जाल्ले तक्षण आमचो नश्ट आनी करून आमी त्या त्या खेड्या गांवांनी ह्या गांवांनी हळ्ळ्यांनी आदिवासी एरियांनी आमी वसून जावन आसा. आनी आज हो एक अवकाश म्हाका मेळ्ळा आनी तुमचे सांगता नियाळ करूंक देवाचे उतराचेर आनी देवाचो अनुभव जोडचे खातीर देखून प्रकाशान म्हाका विसरल्या टायमार प्रकाशाक सांगले हांवें आयचें थीम आमी घेवया जेजूक वळेवंक आशेवचें आनी त्या खातीर हांवें गॉस्पेल पॅसेज कान गेल्या सा लोकांच्या वांजेलतांव आमी एक घडी भर मावून रावया पवित्रात्म्याच्या देण्या खातीर आमी मागया हे आयकत आसतना हो वेळ आमकां देवान दिला नियाळ करूंक ताच्या उतराचेर ताच्या मोगाचेर ताणें दिल्ल्या सर्व देण्याचेर ताका आमी अर्घ दिवया. आनी ह्यो जो मोल अदीक वेळ आमकां मेळ्ळा तो बोरायान करसून जे खातीर पवित्रात्म्याच्या देण्या खातीर पवित्रात्म्याच्या कृपे खातीर आमी मागया. सर्गीच्या बापा आमी जमल्या आज तुजे उतर आयकूंक कित्याक आमचे काळीज तुजे उतर आयकूंक आशेता तुजे उतराचेर नियाळ करूंक आमकां आज तुजी कृपा दी. आमी सर्व हांगासर जमल्या ह्या व्हर्च्युअल मिटिंगाचेर की तुज्या मोगाचो अनुभव जोडच्याक काल तिनच हप्त्यात आमी पयस आसा आदवेंता खातीर तुज्या पुत्याच्या येण्याच्या काळा खातीर आनी अशें त्या येण्याची वाट आमी पळयत आसतना तुजो अनुभव जोडूंक तुवें दिल्ल्या देण्यांक अर्घां दिवन तुज्या मोगान रावंक आमकां तूं कृपा दी. आनी सदांच तो मोग आमचो थीर जावंक तो बावर्थ आमचो थीर जावंक तुज्या कृपेनी आमकां तो बर हे आमी मागता जेजू आमच्या पुता वरवीं आमेन. सा लोकां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आनी जाखेव जेरिकोन भितर रिगोन तो शहरांतल्यान पाशर जावन वेतालो. थंय जाखेव नांवाचो एकलो मनीस आसलो तो खंडणी वसुलेगारांचो मुखेली आनी अस्तिवंत मनीस जावन आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो प्रयत्न करतालो पूण तो मोटव्या कास्तसो जाल्ले निमती लोकांचे खेटींत ताका जालें ना. देखून तो दवत्त मुखार गेलो आनी जेजूक पळोवंक म्हण एका रुमडेच्या रुखार तो सोडलो कित्याक जेजू तेणेच्यान पासार जावंक आसलो. जेजू त्या जाग्यार पावल्ल्या वेळार ताणें वयर पळयलें आनी ताका म्हळें जाकेवा वेगी वेगी सकल देव म्हाका तुमगेर रावाचे. तो तुर्तन सकल देंवलो आनी संतोशान ताणें जेजूक स्वागत केलो. पूण लोक हें पळयवन ताका पातकी मनशाचो सैर जावन गेला म्हणून गुणगुणूंक लागलो. पूण जाकेव सर्वा मुखार उबे रावन सांगा लागलो सोम ह्या म्हज्या आस्ती बदकाचो अर्द वांटो हांव दुबळ्यांक वांटतां आनी हांवें कोणाकी कांय दोगो केला जाल्यार ताका चार वांट्यांनी हांव पाटीन दितां. जेजून ताका सांगलें आज ह्या मनशाच्या घराचेर बाचवी आयल्या कित्याक तो एक आब्रामाचो पूत आनी मनशा पूत सांडल्लें तें सोदूंक आनी बाचव करूंक आयला. देवाचे उतार हे वकणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो हांवें आज ही एक पॅसेज वा हो एक अध्याय घेतला ह्याच कारणा खातीर की आमची थीम जावन आसा जेजूक पळोवची आशा. ती खंयच्या प्रकारची कशी आसा कितली आसा ते कंडीस जावन जाणा जावच्याक आमकां हो एक अध्याय आज कुमो करतलो. ह्या अध्याया विशीं सांगचें जाल्यार आमी जाणा जेजू आनी जाकेव दोन
प्रमुख व्यक्ति आसात. जाकेव जाकेव विषय सांगचे झाल्यार टॅक्स कलेक्टर म्हणतो आम्ही खंडणी वसुलेगर ते मुख्य मुखेली जाऊन आसलो आणि त्या काळार मुखेली जे असतात किंवा आम्ही सुंकघर म्हणतो वसुलेगर म्हणतो ते इतले लूटमार करतले ते इतले लोकांक दग दिताले म्हणल्यार विधवा आसली कोण दुबळे आसले तांचे तावन पैसे काढून घेताले. देर वॉज नो एथिक्स दॅट वॉज फॉलोड. तांकां कितेंच तांचे जिनिवेसंत पडून वचनातले पूण पैसे कशे कामोवचे गी तांचे पैसे कशे भायर काडचे गी तेंच जावन आसले तांचे एक ऑब्जेक्टीव आणि तांतू जाकेव तांचो मुखेली जावन आसलो म्हळ्यार समाजा मुखार ताका कितेंच एक रेस्पेक्ट नासले. ताका पळय तेच लोकांक राग येवचो आसलो कित्याक इतलो तो लुटतलो लोकांचे आणि ताचे वर तो मुखेली आसलो वरवी सड इतलो राग लोकांक येतलो आणि दुसरे जावन आसलो तो मस्त अस्तिवंत. आणि आम्ही जाणव ग्रेस्त मनशांक पैसो आयले ते क्षण देव असो समजा उडास विसर पडताय तर खंडीत जाऊन सरगराजाक वेचे भो कष्टांचे देखून सांग लोक आमकां सांगता की तो वसुलो गेलो असो मुखेली आणि अस्तिवंत दोनी जाऊन आसलो देखून ताका आणखी चड प्रॉब्लेम देवाच्या राजांत वेचाक. पूण जेजू आयला अशस्य लोकां खातीर आपोवंक कित्याक जेजू म्हणटा दोस वा हेल्दी दे डोंट रिक्वायर अ फिजिशियन. कोण पळय भलायकी बरे आसात तांकां डॉक्टरची गरज ना कोणाची भलायकी बरी ना तांची भलायकी बरी करूंक देव असो पूत आयला. आणि म्हळ्यार अस अशे एका पत्की मनशाक आपोवंक ताका देवाच्या राजाचो अनुभव दिवंक जेजू आयला. आणि अशें जागे वाचतना ताचे मदीं एक आशा तयार जाता की म्हाका जेजू पळय जाय कित्याक हाच्या पयलें 19th चॅप्टराचे पयलें आमी पळयता जेजू कशें कुर्ड्यांक बरें करता ताच्या अजे पेशंत जाकेवन आयकलां ताच्या शिकवण विशयंत जाकेवन आयकलां तो जाणाय तो कितें करता तरी की कसो तो आसा की तेच परिस्थितींत तो जेजू पळोवंक शकता एज ही इज. ताणें कितेंच चेंजीस करूं नात ना म्हाका जेजू पळोवंक आसा जेजू असो मनीस जेजू तसो मनीस देखून आमी अशें चेंज जाय जाय ताच्यांतलें कितेंच ताका चिंतप ना ताची इतलें चिंतप त्या मनशाक म्हाका एक पुढचे पळय जाय ताचे विशयान हांवें आयकलां देखून तो आशा तो ताच्या काळजांत धरून आसा. आनी देखून तो कितें करता की जेजू पळोवचे खातीर जेजू जेरूक जावन भितर रिगोन त्या शहरांतल्यान पाशार जावन आसतना ताच्या मतींत हो एक विचार येता आनी चिंतप येता तो मुखार सरता. पूण हांगासर सांगला आमकां की तो मोटवो आसल्या वरवीं ताका जेजूक पळोवंक जायना. पूण आमकां अशें सांगतात स्क्रिप्चर स्कॉलर्स आनी तूं दोन संगती आसात एक म्हळ्यार तो खंडीचो मोटवो आशिल्लो. मोटवो आसल्या वरवीं लोक असो जो इतलो आसलो की तें जेजू पळोवंक ताका मुखार वचूंक जावना पूण ताणें ती जिद्द सोडूना. दुसरें कारण ताका कित्याक मुखार वचूंक जावना म्हळ्यार लोकांक इतलो ताचेर राग आशिल्लो ताका खंडीत जावन खंयच सरी ताका समाजीक स्थान मनासलो देखून ताका लोक सोडून की सोडनासलो मुखार वचूंक. आतां त्या घडये जर ताच्या मतीन तें आसा की म्हाका जेजूक पळोवंकूच जाय खंयच्याय परिस्थितीर बाय हूक ऑफ क्रूक म्हणटा आमी म्हाका जेजूक पळोवंक जाय कित्याक ती आशा हे चिंता म्हज्या मतींत आयला आनी त्या मनशाक म्हाका खंडीत जावन आस पळोवंक आसा. ही डी नॉट थिंक ऑफ ग्रेट कन्वर्शन ताचें परिवर्तन जातलें आनी तशें ताचे जिणेंत एक बदलाव करतलो अशा प्रकारचें चिंतप ताचें खंडीत जावन नासलें. एकच चिंतप एकच ध्येय एकच ताची एक आशा म्हाका जेजूक पळोवंक आसा. तर कितें करता म्हळ्यार की तो सिकमोर ट्री म्हणटा आमी त्या रुंदवाच्या झाडाचेर सडता तो रुखाचेर सडता रुमडीच्या आनी सडता आसतनाच तो वयर कशें पावता की जेजूची दिस्ट ताच्या लागीं पावता. आनी ह्या संगतेची सोबाय कितें म्हळ्यार जेजू ताच्या लागीं पळयतना जेजू म्हणटा जाकेवा बेगिन्स तूं सकलें देव म्हाका तुमगेर रावचें कम डावन आय वॉन्ट टू डायन विथ यू. जाकेव सकला येता आनी जाकेव व्हडले लिस्टूर नसना की हांवें अशें केलां तशें केलां. जेजूची दिस्ट केदारा जाकेवाच्या दोळ्याचेर पडटा गी तेच घडीत जावन आसा जाकेवाच्या परिवर्तनाचें जाकेवाच्या बदलावाचें. लोक सोडिनातलो मोठवो कुडींत जेजू पळोवंक शकनातलो पूण रुमडीच्या रुखार तो सोडलो. रुमडीच्या रुखार सडल्यांच
जेजू जाणा की कोणाच्या काळजान कितली म्हाका पळोवची आशा आसा गी. खंय आसूं दी तो मनीस, खंयच्याय परिस्थितीन आसूं दी, खंयच्याय एका संकटांत या खंयच्याय कश्टांत आसल्यारी जेजू जाणा की ह्या मनशाच्या काळजांत म्हज्या खातीर एक आशा तयार जाला. आनी ते तक्षण तांकां कळटा की जेजू जो मोग जावन आसा त्या काळजान तो रिकता खंडीत जावन आनी आमचो जाखेव सकयल आयला. तक्षण म्हणटा की सोम्या म्हज्या अस्थी बद कसो अर्द वांटो हांव दुबळ्यांक वांटा आनी हांवें कोणाकय कांय दगो केलो जाल्यार ताच्या चार वांट्यांनी हांव पाठीन दिता. चाप्टर 19 पयलें चाप्टर 15 लुकाच्या वांजेल्यांत आमी वाचता वेचीक पुताची वपार. त्या दोन पुतां पैकी धाकटो पूत बापय जिवंत आसतनाच आस्त बदीक आपली मागून पयसर वचून पयशे विभाडता मजा करता पुराय करसिता आनी अक्रेक तो म्हणटा म्हज्या बापा लागीं म्हाका पाटी वचूंक जाय. एक आशा ताच्या मतींत तयार जाता, एक चिंतप ताच्या मतींत तयार जाता आनी तो पाटी गुंता. पाटी गुंता आसतना ताच्या मतींत अनेक ताणें केल्ले पत्कांची ते लिस्ट करता की हांवें तुजे धन अशें केलें, तुजे धन पयस गेलो, हांवें अशें अस्त विभाडली, देखून म्हाका हें कर, तशें कर, अशें कर. पूण कशें देव या तसो बाप आपल्या पुताक पयस धावन येतना पळयता की ताका कळटा म्हज्या पुताच्या काळजांत म्हाका पळोवची आशा तयार जाल्या. आनी ती आशा तयार जाल्ल्या तक्षण ताचे जे एक चिंतप आसता ते ताच्या बापाय लागीं खंडीत जावन पावता आनी बापाय पळयलो तक्षण ताका वचून घट्ट वेंग्यान मारता. ही इज नॉट इंटरेस्टेड टू लिसन टू हिज सन्स. तो तयार एक घर न्हयला की हांवें अशें केलां बापा, हांवें तशें केलां बापा. पूण ताच्या बापाय कितेंच पळोवन वचना, कितें जालां तें जालां, कितें गेलां तें गेलां. आयच्या दिसा तूं म्हजे सांगात आसाय, तूं म्हज्या लागीं आयलाय आनी तूं जावन आसाय म्हजो आनी जस जावन उरतलोय. आनी आज तशेंच आमी जर जेजूच्या जिणेंत पळयलें जाकेवक आपयता आसतना जेजू जेजू आपयता जाकेवक सकयल तूं जाकेव तूं सकलये आय वॉन्ट टू डायन विथ यू. जाकेवचें परिवर्तन जाल्लेंच जाकेव आपल्याच कडे जेजूच्या त्या एका उजवाडान पळयता आनी ताका भोगता की म्हजे जिणेंत हांवें कितें सूख केलें की तें आतां बरी करी जाय. आनी देखून तो म्हणटा अर्दो वांटो म्हज्या अस्तेचो हांव दुबळ्यांक दितलो आनी चार वांट्यांनी हांव पाटी दितलो. चार वांट्यांनी पाटी दिवचें जावन आसा एक कायद्या प्रमाणे रोमागारांच्या. आनी खंयसर कोर्टान समजा फट साक्ष दिलाय या पयले जुदेवांच्या जिणेंत समजा त्यांनी काजारी जिणेंत डायवोर्स केलाय तरच चार वांट्यांनी तांकां दिवंक पडटलें. पूण जाकेवाच्या आयच्या ह्या परिस्थितींत ताका चार वांट्यांनी दिवची कितेंच गरज नासली. कित्याक कायद्या प्रमाणे ताका चार वांट्यांनी दिवचे म्हूण पडना. तरीकी देवाचो ताका मोग मेळिल्ल्या वरवीं जेजूची ताका एक जेजूचो अनुभव मेळिल्ल्या वरवीं तो म्हणटा की आय वील गिव इन फोर फोल्ड. कोणाक दग दिला गी, कोणाचो दोगो केला गी, कोण दुबळी आसा गी, ताका हांव चार वांट्यांनी दिता. आनी जेजू म्हणटा आज ह्या मनशाच्या घराचेर बाचवी आयल्या कित्याक तो या ब्रह्मचो पूत. मोगाचे न्हो आमी सबार पुढची चिंता आमी इतलीं पातकां केल्यांत आमचे जिणेंत अशें घडलां म्हणून आमी रडोवन बसता आमी हर्दे बडयता म्हणटा की सोम्या आमकां भोगशी भोगसणें मागचें जावन आसा आमची गरज. पूण मोग जावन आसा देवाची प्रकृती. फॉगिवनेस इज आर नीड बट गॉड्स नेचर इज ओनली लव्ह. आनी त्या मोगांतच भोगसण आसता. एक अशें इंग्लिशान सांगिल्लें आसा वेन यू कन्फेस युअर सिन्स गॉड पुट्स इट टुगेदर थ्रोस इन टू द डीप सी एन्ड पुट्स अ फ्लॅग ओवर देर. ओके नो मोर फिशींग. म्हळ्यार आमी केदळां आमच्या पदकांचो नियाळ करता गी पदकांचेर आमी चिंतून जेजू लागी येवंक आमी आशयता गी त्याच घडयेर आमच्या जिणेंत बदलांक घडटा. कित्याक जेजू आमकां केदळां पळयता की तो जाणा की आमच्या त्या काळजांत ती आशा आसा देवाचो मोग जोडूंक. सभा पुरती आमच्या जिणेंत अशें घडता की म्हज्या जिणेंत अशें कित्याक जातें आसा, देव खंयसर आसा. आनी सभार लोकांनी म्हाका सांगिल्लें आसा की फादर म्हाका देवाचेर आतां बावडतना, देवाचेर कितेंच मोग ना. जर देवाक म्हजेर मोग आसलो देव म्हाका करूंक सोडिनासलो, म्हजे जिणेंत अशें जावंक सोडिनासलो. आमी खंयच्याय कारणा खातीर देवाक आमी आमच्या जिणेंत मदें हाडटा आनी देवा वरवीं आमकां अशें जालां तशें जालां म्हणून सांगुनूच बसता. पूण खंडीत जावन आमी देवा कडेन पळयत जाल्यार देवाक इतलो हुस्को आसा की तितलो हुस्को आमकां आमच्या स्वताचोय खंडीत जावन आसचो ना. कित्याक आमी जाकेवच्या जिणेंत पळयलें जाकेव सोडता आसतना
खंडित जाऊन जेजूच्या डोळ्या मुखार तू आयलो. जेजून ताका विशेष सांगू नांगी जागे वो तू कोलो मनीस तू काण गेल्लो एक नंबर कित्याक तुवें लोकांक लुटलाय दुबळ्यांची तुवें लुटलाय विधवा कडेन तुवें टॅक्स काण गेलाय तुवें करून नजो आसलें तुवें आयचे तसो करून बसलाय आसत अशें एक सैत उतर जेजूच्या कोणान तूं येना मोगाच्या भावनेन भयणां हे जावन आसा जेजू तो जावन आसा जेजूचो मोग ही जावन आसा जेजूची कृपा आमचे खातीर देखून हे जाणा जावंक आमकां भोव गरजेचें कितलेंय आमच्या मतीन चिंतन आयल्या रे कितलेंय आमकां भोगल्या रे खंयच्या घडये आमकां भोगता की म्हाका जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजू लागीं रावंक जाय म्हाका जेजू सांगात जियोंक जाय ती आशा आमच्या जिणेंत केदार येता की आमची सगळी जिणी बदलता नाहीतर द रिलेशनशीप बिटवीन गॉड अँड अस इज लायक अ गिव्ह अँड टेक कायंड ऑफ अ बिझनेस म्हणटा आम्ही म्हाका ल्हान आसतना म्हणत आसा आम्ही इस्कॉला वत असताना आमच्या लागी हर एक शनिवार एक आयस्क्रीम वालो येऊन रावतलो आम्ही वचून आयस्क्रीम विसरतले पण त्या मनशाचो आनी आमचो संबंद इतलोच आसलो की तो आयस्क्रीम असो जावन आसलो कित्याक म्हाका जायची आयस्क्रीम दितलो मनीस थंयसर आसा पूण त्या मनशाक हांवें एकच एक दीस सूख इनसायत विसरूं ना की बाबा तूं कसो आसाय घरा परस कडेन बरी आसा की कांय ना पयशे दिवचे आयस्क्रीम खावचे पयशे दिवचे आयस्क्रीम खावचे तशेंच आमच्या जिणेंत ती समजा आमी तेच प्रमाणे मुखार वता जाल्यार आमकां मुक्ता आमी मागणें करचें देव दिता आमी देवा म्हाका हें दी देव दिता देवा म्हाका तें दी देव दिना आनी आमी रागार जाता हांव आमी म्हणटा हांव देवा तूं म्हज्या मागणें कितें आयकनाय तुमार वर्स ना म्हयन्यात हांव दीस वतना हांव मागणें करता आसा तूं म्हजें मागणें आयकनाय इट इज अ गिव्ह अँड टेक बिझनेस आमी मागचें देवान दिवचें देव तितल्या खातीर सनय आमच्या जिणेंत देवच आमच्या जिणेंत सगळो जावन आसा ही इज आर एव्हरीथींग आमी इंग्लिशीन म्हणटा न्हू ही इज माय एव्हरीथींग ही इज माय लॉर्ड ही इज माय एव्हरीथींग कशें आमी सांगत सांगते स्वता हांव कित्याक आमकां आमी जाणाव जेजू आमच्या जिणेंत आसल्यार आमच्या जिणेंत कितेंच उणें ना देखून हे जे एक लिंक म्हणटा आमी जेजूक आशेवचे भोव गरजेचे जावन आसा एक फावटी आमी त्या वेचीक पुताच्या वेपारांत वाचते आसतना म्हाका एक काणी असो उडास आयलो आमी गांवांत तुमकां खंडी जावन गुत्ता संप्रो की एक पेटो भोंकल्यार आवाज आयल्ले त्या क्षण बाकीचे भोंवतणी आसचे पेटे पुरो भोंकूंक लागतात यो पेटो भोंकुल्ले तक्षण धांव मारता धांवक लागता बाकीचे पेटे पळोवन ताका फाटल्यान धांवता पूण हे पोटो धांवता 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 बाकीचे पेटे मागीर इल्ल्या वेळा उपरांत कांय खूंय म्हणून पळतार पाठी येता पूण ह्यो एक पेटो आसा न्ही तो धांवतेच आसा सामकी बाकीचे थोडे पेटे आयिल्ले पाठी गेले आपआपल्या घरा थोडे इल्लेशे उरले तेय गेले पूण ह्यो एकलोच पेटो धांवतच आसा कित्याक म्हूण तुमी चिंतूंक आसूंक बरो कित्याक केवळ त्या एका पेट्यान कितें आसा की ते पळयल्लें जावन आसा बाकीच्यांनी पळोवना त्या पेट्यान संसो पळयला आसूंक पुरो त्या पेट्यान कितें तरी पळयला आसूंक पुरो ताच्या फाटल्यान तो पेटो धांवतच आसा पेट्यान पळयलां आनी पेट्याक गुत्ता हांवें कितें पळयलां तें बाकीच्या पेट्यांनी तें पळोवना आसल्या वरवीं आपआपल्या घरा ते पाटी वतात भोंकून भोंकून सुरवेर भोंकतात मस्तो मस्त भोंवतात धांवतात फाटल्यान मागीर हळतार आपआपल्या घरा फाटी वतात देखून आमच्या जिणेंत आमकां देव केदाळा दिश्टी पडटा आमच्या जिणेंत आमकां जेजूचो अनुभव केदाळ येता की त्या घडये आमची जिणी खंडीत जावन बदलता आनी त्या घडयेत हांव त्या क्षणांत हांव आमी जेजूचो पाटलो करून धरता आनी एक फावटी आमी तो पाटलो करून धरलो की पाटलो केदेच आमचो सुटना कित्याक कसो तो पेटो त्या संवसार पळोवन ताच्या फाटल्यान धांवता की ताका गुत्त आसा हांव खंयच्या फाटल्यान वतें आसा तें ते बाकीचे पळोवंक शकनात देखून आपी कितें पळयता गी आमी कितें आशेता गी तें जर दुसऱ्यांक दिसनाय दुसरे खंडीत जावन तेंय आमच्या फाटल्यान आसनात देखून तांचे खातीर आमी मातशें जावन असो विशेश करना पूण खंयच्या दिसा आमकां हो अनुभव येता गी ह्या दिसा खंडीत जावन आमची जिणी बदलता आनी जेजू आमकां सांगत आसा देखून आमी आयकत हांव वांजेलांत मागा तुमकां मेळटलें हें केदार मेळटलें तें आमकां खंडीत जावन वांजेलांत सांगूंक ना देवाची खुशी कितें आसा गी तें जाणा जावचें आमी भोव गरजेचें जावन आसा आमची खुशी जावंक जाय देवाची खुशी आनी देखून आमी आमचे खुशी परमणंत मागचे आनी देवान ते दिजस म्हणून जाल्यार आमच्या जिणेन आमकां सबावर कोटी निराशा भोगता वी फील फ्रस्ट्रेटेड टायम्स चार दिसा पयलें एका व्यक्तीन म्हाका फोन केले आनी म्हणा लागले की म्हाका आतां देवाचेर बिलकूल आवडटना
फादर तुम्ही घेतले म्हणा तो भावार्थ पूरा मजो गेला. कित्याक म्हज्या कुटुंबान कितें जाता आसा की म्हज्या जिणेन कितें जाता आसा की ते देवाक कंडी जावन दिसना. जर देवाक दिसले जाल्यार आयच्या दिसा म्हजी जिणी अशी जातना. मगोजन ह्या सवालांक आमचे कडेन जवाब येनात, पूण कंडीस जावन आमी वांजलान केदार पळयता की जर जेजून आमचे खातीर जीव दिला की आपलो प्राण सोडला की तो कंडीस जावन आमचे सांगत आसता. आमी देवाचेर कितले मोग करता ते आमी आज इसरी जाय. हांवें तुमकां सांगले आयस्क्रीमा विशयांत रिसंटली चिंता आसतना तुमकां अशें भोगलें की एक दीस त्या आयस्क्रीमा लागून हांवें विसरूं ना की तूं कसो आसाय. म्हजो मतलब जावन आसलो आयस्क्रीम पयशे दिवचे आयस्क्रीम घेवचे पाठयवचे. म्हजो त्या मनशाचेर मोग कितलो आसलो गे ते आमी चिंतून पळयले आनी कंडीस जावन त्या मनशाचेर उपणे म्हज्या मुखार येता, पूण तो मोग म्हणलो थंयसर नातल्लो. अँड देरफॉर दीस कायंड ऑफ रिलेशन वी शूड बी इंट्रोस्पेक्टिंग टुडे. आज आमी चिंत जाय की देव म्हजेर मोग करता बाय, पूण म्हजो देवाचेर कितलो मोग आसा. हांव देवाक कितलें आशेता हर एक दिसा म्हज्या मागण्यांत म्हज्या करण्यांत म्हज्या कुटुंबा सांगता म्हज्या कामा कडे खंयसरी हांव वता खंयसरी हांव आसता ते देवाक पळोवची आशा म्हजे थंय कितली आसता हे आमी जाणा जाय जे खंडीत जावं. कित्याक आतां आमचे क्रिसमस लागीं येतच आसा, आदवेंत असो काळ लागीं आसा. आयचे वांजलांत आमी आयकलें कशें ते 10 स्त्रियो 5 वायस 5 फूस वतात गी देवाक राखून आसतात गी पुरा तयारी करना. कोणाची तयारी फुल्ल आसता की तेच भितर वतात, कोणाची तयारी नासता ते भायर उरतात. पूण भायर खंडीत उरोंक देवाची आशा आसना. तो हर एक सुकल्या शैलीक आपलो कन घेवंक तो पाटी तांच्या वतस आसता. एक गडी भर मोगाच्या भावनान भयणी न्हू आज आमी मौन रव्या. ही सारी स्वताक हांव स्वता जावन जेजू कितले आशेता जेजू कितलो आशेता म्हज्या लागी कितली ती उर्बा आसा जेजू पळोवंक. हर एका दिसा सकाळी उठता आसतना राती न्हिदता आसतना ते मतीन म्हजे मागणें जेजू कर म्हजे काळीस तुज्या कालचे सारखे म्हाका तुका पळोवंक आसा, म्हाका तुका म्हजो करून घेवंक आसा. कितले पोटी आमी हे मागणें म्हणटा. हे आमचे मागणें अशें आसता की देवा म्हाका कश्ट आसात तूं म्हाका सुख दी, देवा म्हाका हें जाय देवा म्हाका तें जाय. आयस्क्रीम वाला की सरल्या भाशेन आमी विसरते वता. बट फर्स्ट थिंग कीप ये फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड, सीक ये फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड. देवाक आमी आमचो केदळा कन कान घेता गी त्या घडये आमच्या संगता सगळे संगती आमचे जावन वतात. थोडे वेळ आमी मावून रव्या. पोयत रत्नाच्या देण्या खातीर मागया आम्हा सर्वांचेर पोयत रत्नाची धराळ आशिर्वादां. पोयत रत्नाचे ते देणे आमकां मेळच्या खातीर कित्याक पोयत रत्मा आमच्यान केदळा येता गे खंडीत जावन त्यावेळी जेजूची वळख आमकां जाता, जेजूचो भावार्थ जेजूचो मोग तो आमकां मेळटा. एक घडये भर मावून रव्या आनी पोयत रत्नाच्या देण्या खातीर आमी मागया. जेजू आपोयता, जेजू आपोयता, म्हाका तुका गोपां तापल्या. जेजू आपोयता, जेजू आपोयता, जेजू आपोयता, म्हाका तुका गोपां तापल्या. जेजू आपोयता. पवित्र आत्मा हे देवून आमच्या काळजां आमच्या मनांत तूं राव. जेजू पळोवंक, जेजूचो अनुभव जोडूंक, जेजूच्या मोगांत रावंक तूं आमकां कृपा दी. तुज्या बळान आमकां बरो, तुज्या सत्यान आमकां बरो. कित्याक तूं आमच्या सांगता केन्ना आसताय गी आमच्या जिणेंत कितेंच आमकां उणें ना. कित्याक आमी जाणां आमच्या जिणेचो बरयणार कोण, आमच्या जिणेचो सांबाळणार कोण, आनी आमच्या जिणेचो आमकां आमची जिणी सांबाळून व्हरतलो कोण हे आमी जाणा जाता. देखो आमी इंग्लिशान म्हणटा वी डोंट नो वॉट द फ्युचर होल्ड्स फॉर अस, बट वी श्योरली नो हू होल्ड्स आर फ्युचर. म्हजें नांव ह्या देवाच्या उतराच्या नियळ करता आसतना कशें हांवें तुमकां त्या
आइसक्रीम वाला चीनी आइसक्रीम अच्छे उदाहरण दिलेंगे तशेंस अजून एक डक ठिकाणी हांव सांगूंक आशिता ठिकाणी जावन आसा गोल्ड नेक एक कोंबी आसता एका शेतकऱ्या कडेन शेतान ते दिते आसतना एक दीस ताका कळटा की ती कोंबी बांगराचे तांती दिवंक लागता गोल्ड नेक एक दीस जालें तांती मेळ्ळें दुसरो दीस जालो आनीक बांगराचे तांती तिसरो दीस जालो आनीक बांगराचे तांती सदां न्ही ती ताका एक बांगराचे तांती मेळटाले ते बांगराचे तांती मेळ्ळे त क्षण एक दीस दोन दीस तीन दीस चार दीस ताच्या मोतयेक बघले की ह्या कोंबयेक मारल्यार भितर मस्त तांते मेळटले म्हण ताणें चिंतले देखून ताणें अशें विचार करना अशें चिंतून ताच्या मोतीन ते चिंता पाडन त्या कोंबयेक ताणें लागाड काडले ती तांत्या भायर काडचे खातीर आनी ताका भोगले त्या कोंबयेक लागाड काडले उपरांत की त्या कोंबयेच्या पोटान तांत्या नांत एका दिसाक एक तांती खंडीत जावन ताका मेळचे आसले हेच्या दिसा गेले ताचो स्वार्थ सोडलो कोंबयेक तो विसरलो तांतेचेर ताची दिश्ट गेली त्या बांगराच्या तांतेचेर ताची दिश्ट गेली ताचो स्वार्थ वाडलो ताचो हांकार वाडलो ताका बघलें म्हाका आतां ग्रेस जावं आसली पुरो तांती हांव भायर काडटा पूण कोंबयेक तो विसरलो कोंबी तांत्या दिवन आसली की त्या कोंबये तावनूच तांत्या ताका सदांच मेळटाली पूण आतां केदळ तावन ताका भांगराची तांत्या मेळोवंक लागली गी कोंबी उरली सायडीक ती भांगराची तांत्या जाली ताचो दिये म्हाका भांगराची तांत्या जायचे आनी म्हणून म्हाका जेन्ना आमच्या जिणेंत थोडे फावटी अशें जाता खंडे जावन आमी हर एक ही मनशां जाता सिंच आमकांय आमच्या जिणेंत आमची आशा आसता कितेंय करूंक आसता मागणी खंडीत जावन आसतात देवाकी आमच्या तेकी चड देवाक आमचेर हुस्को आसता आनी देफो गॉड इज मोर कन्सर्न अबाउट अस दॅन वी आर सेल्स आमी स्वताकच जाणा जावन सकना सबार पोटी आमकांच गुत्ता आसना की आमच्या जिणेंत कितें जाता आसा बट गॉड नोज इट आनी देफो गॉड नोज वॉट वी नीड इन टायम म्हणून आमी इंग्लिशान ते एक सोबीत कंतर गायता न्ही इन हिज टायम In his time, he makes all things beautiful. In his time. Devacha veda kada parmane, devacha teka niyojana parmane, amcha jinnin kitan gata kitu kondisyon zana. Pun devacha focus sonno, ami itar santi chal focus ke logi, moga chano ami kain sar, guna puna lagto. Itak, amsu to focus, we have shifted. Ani hache best example mnar, आमचो एक अध्याय खंयसर पेद्रू उदकान चलोवंक लागता गी पयस जावन जेजू उदकान चलोवन येताना पेद्रू जोसेफ पळयता आनी तो म्हणटा की जेजू जर तूं उदकान चलते आसाय तर म्हाकाय सांग हांव येता उदकान जेजू म्हणटा ये तूं पेद्रू उदकान चलोवंक लागता चलता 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 पूण ताची दिस्त आसली ती जेजूचेर जावन आसा जेजू जर केदार म्हणसर ती दीस ताची आसले गी केदार म्हणसर तो उदकान चलोवनूच नासलो पूण खंयचे घडये ताची दिस्त जेजूचेर सुटून सायडीचे त्या उदकान पडली गी दर्याच्या सायडीचे त्या लारांचेर पडली गी पेद्रू बुडोवंक लागलो कित्याक ताची दिस्त जेजू तावन पयसरली त्या उदकाचेर ती दिस्त गेल्ली कशें ह्या शेतकऱ्याची दिस्त त्या भांगराच्या तांतेचेर गेल्ली गी तशेंच पेद्रूची दिस्त जेजूचेर जावन सुटोवन हे उदकाचेर पावली जावन आसा आनी त्याच घडये तो बुडोवंक लागता आमच्या जिणेन कितेंय जाता जाल्यार वी हॅव टू गेट इन टच विथ दॅट पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट म्हणल्यार खंयचे घडये आमकां फस्ट टायम खंयच्या विशयान चिंता पायल्ले आनी ते चिंता कशें वाडते वता की त्याच प्रमाणे आमी जेजू जावन पयस वते आसता आनी एक पुढचे आमी म्हणटा न्ही आमच्या दोतनी जाण म्हणटाय मांड्याक टायी जाल्ले तक्षण आमकां भक्त आमी मस्त पयस पावलो वेचीक पुताचे वापरांत तशें कळटा की हांव मस्त म्हज्या बापाय जावन पयस पावलो हांवें खंडे जावन पाटी वसा जाय आनी देखून जाके वचा काळ जावन कशें ते एक चिंता पायलें की म्हाका जेजू पळय जाय आय वॉन्ट टू सी जिजस आय वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स जिजस आय वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स इज लव ताच्या मोगोचो अनुभव म्हाका सोडूंक जाय
आणि ते केदार आमच्या मतीन येता की मोगाच्या न्हू खंडीत जावन आमचे जिणेंत बदल घडता. आतांच हे सांगले प्रमाणे कशें जेजू पळयता की पेद्रूक बुडता आसतना पेद्रू म्हणटा जेजू म्हाका हात दी, जाकेव म्हणटा म्हाका पळयंक आसा, देखून तो रुखाचेर चडता. कितलेय ताका प्रॉब्लेम्स आयले लोकांनी सोडूं ना, हाईट ना, मोठवो आसा, पूण ताची आशा कोणाकी थांबोवंक जावना, देखून तो रुखाचेर सोडलो. पेद्रू बुडता आसतना पेद्रून हात भायर काडलो, म्हणलो समया म्हाका वांसय. जेजून तक्षणात तेन जेजू पेद्रूक वयर काडले. अनुभवार्थ कितलो उणो तुजो भावार्थ, कित्याक म्हजे तो दिश्ट तुवें काडली, देखून तूं बुडूंक लागले. भावार्थ दवर, भावार्थ दवरल्यावर खंडीत जावन, खंडीत जावन आमकां भोगता की खंय नातल्यार खंय देव आमच्या सांगता आसा. मोड आयिल्ले तक्षण आमी समजा सांगले की आयच्या दिसा सूर्य ना, म्हणल्यार आय वील बी अ फूल. मोड खंडीत जावन आमच्या जिणेंत येतात, तरी पडचे मोड इतले येतात की सगळे दीस सूर्य दिसना, अख्खो दीस आमकां सूर्य दिसना, पूण खंडीत जावन तसो अर्थ असो न्हय की सूर्य ना, सूर्य आसा, पूण मोड आसल्यावर बी आमकां सूर्य दिसना. पूण मोड गेल्ले तक्षण सूर्य खंडीत ही हे सर आमकां दिसता. आमच्या जिणेंत तशेंच सबार मोड येतात, सबार मोड येतात, आनी सबार दिसां खातीर तो आमचे मोड जिणेंत आसता. पूण तो मोड गेल्ले तक्षण आमकां सूर्य दिसता, पूण सूर्य दिसता तसो अर्थ असो न्हय की सूर्य नातल्लो, सूर्य आसुल्लो, पूण आमच्या दिश्टीक तो त्या घडये खंयचे घडये पडटा की मोड केल्ल्या तक्षण. देखून आमच्या जिणेंत अशें जाता आसतना आयचे दीस विशेश करून सबार लोकांचे मागणें आसा देवा कडेन की कित्याक ह्या कोरोनाच्या परिस्थितीन अशें घडटें आसता. कोणा कडेन जावप ना मोगाच्यान देवी खंडीत जावन पळोवन ह्या संगती कडेन रडत आसतलो, ताकाय भक्त आसतले कित्याक हे मनशे जातीन घडते आसा, कित्याक ह्या पृथ्वीचेर घडते आसा, अशें अशी आमी पृथ्वीर वसूंक नातले. मनशाचो स्वार्थ, मनशाचे हगे, मनशाचे ते राग झगडे देवान खंडीत जावन येते अशी पृथ्वीर वसूंक ना. कित्याक आज मनश जातीचो फोकस आपल्या रसल्या देवाचेर जावन सोडून इतर संगतीचेर पडला. देखून हर एक घडये आमी देवाचो उडास काडता आसतना देवाक पळोवची आशा आमचे ते आसा जाय. संत अगस्टीन म्हणटा, आ हार्ट्स आर क्रिएटेड फॉर यू अ गॉड अँड दे आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन यू. संत अगस्टीन म्हणटा आमची काळजां तुज्या खातीर ती केल्ली जावन आसात. देवा केदळ म्हण सर तुका ती पळयनात गी, केदळ म्हण सर ती विषय घेवची नात, दे वील बी एब्सोल्युटली रेस्टलेस. आनी ह्या आमच्या आदविंदाच्या काळा लागून आमी लागीं लागीं पावता आसतना हे एक ल्हानशें मागणें आमचें आसूं दी की जेजू हांव तुका पळोवंक आशेतां, तुज्या मोगाचो अनुभव जोडूंक आशेतां, आनी देखून म्हाका तूं तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा दी. पवित्र आत्म्याची कृपा मेळिल्ल्या तक्षण आमी जेजूक नव्यान पळोवंक लागता. कित्याक आमी जाणाव पुनर्जीवनपणा उपरांत मरी मागदेल्यान साजू आमच्या गॉस्पेलांत शुभ वर्तमानांत जेजूक पळोवंक वता. जेजू तुज्या मुखारच आसा, तरी कितें म्हणटा की हांव जाणा हांव नेणा जेजूक म्हज्या खंयसर दवरला गे म्हणून. तेदळस जेजू म्हणटा मेरी, आनी ते सांगले तक्षण मेरी मग्दलेनाक भोगता की हो जावन आसा म्हजो स्वामी. आमी जेजू कोणा लागी सोदता गी, खंयच्या घडयेंतल्यान सोदता गी, ते आमचेर आसता. आनी देवाचे कृपाची आमकां गरज आसा, कित्याक देव जेजू येसुस्स येतलो, जेजू तो सुस्स येतलो, खंडीत जावन अशें आसना. देखून मातेवाचे वांजाला म्हणटा वेन आय वॉज हंग्री यू गेव मी फूड, वेन आय वॉज थर्स्टी यू गेव मी टू ड्रिंक, वेन आय वॉज इन प्रिजन यू केम टू सी मी. हांव केदळ भुकेल्लो आसलो गी, तेदळ तुमी म्हाका खावंक दिले. हांव केदळ तान येल्लो आसलो गी, तेदळ तुमी म्हाका पियोंक दिले. हांव केदळ जैलांत आसलो गी, तुमी म्हाका बंदिस्तांत आसलो गी, तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. आनी जेजू ह्या सगळ्यांच्या जिणेंत आसता, जेडू आमच्या जेजू आमच्या कुटमादारांच्या जिणेंत आसा, जेजू आमच्या त्या जिणेंत घडचे घडितनी आसा. आमचे दोळे उक्ते जाय जाय, आमचे दोळे जाय जाय अशे की खंय सरी गेल्यार आमकां जेजू दिश्टीक पडटा, जेजूची उपस्थिती आसा. आमी आमच्या इस्कलांत आसतना आमक एक कनकदासा विशयांत एक स्टोरी सांगली जावन आसा की एका गुरून सगळ्यांक ते केळें एक केळें दिले आनी तांकां सांगले खंय सर तुमकां कोणीय दिसना न्ही, थंय सर तुमी वचोन ते केळें कोण पाटी येवचो म्हणून. सगळे शिस्त गेले झाडाच्या फाटल्यान लिपोवन, खंय तरी कांटी लागीं लिपोवन, घरा फाटल्यान लिपोवन, खंय तरी लिपोवन करून बरें घेवन केळें कोण पाटी आयले. एकलो केळो कांय नासतना, केळें कांय नासतना पाटी आयलो आनी ताका विचारलें त्या गुरून कितें जालें तुका.
बाकीच्या सगळ्यांनी केलें गेलां पूण तुवें कितें खावं नाय. तो म्हणलो की गुरू हांव खंय सरी गेलो, कितलेय लिपलो, देवाच्यान लिपोंक म्हाका साथ जालें ना, खंय सरी गेल्यार म्हाका तो देव दिसतलो, देखून हांव तें केळें गोंग सोकोना. तशें जावन आसा म्हाका न्हू आमचे जिणेचें एक आपोणें, खंय सरी आमी गेल्यां आमी जर जेजूक पळोवंक सोदताय दुसऱ्याच्या जिणेंत दुसऱ्याच्या कश्टांत, कितलेय आमकां प्रोब्लेम जाला जाल्यार त्या मनशां जावन, कितलेय आमकां प्रोब्लेम जाला जाल्यार त्या घडयता जावन, आमी जर देवाक पळोवंक सोदताय आमी कंडीस जावन भागी. आनी तशें जावंक आमकां जेजू आपोवणें दिता. जेजूचो शिश्य जावचें म्हळ्यार जेजूच्या वाटेन चलचें जावन आसा. आनी आमी जेजूच्या वाटेन चलचें म्हळ्यार कशें, जशें जाकेव सकयल आयल्ले त्या क्षण जेजून कितें म्हळें, जाकेव तूं ये म्हाका तुज्या घरा जेवंक जाय, तुज्या म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय. वेची पुताक पळयले त्या क्षण बापूय म्हणलो की ये आमी आज बरें जेवण करया तुज्या खातीर. त्या बापायन म्हणना तूं म्हजे दोन पयस केलो, तुवें अशें म्हजी आस्त विबाडली, हांव जिवंत आसतना तुवें म्हाका मेल्ले लेकर काडलें, ती बरोडली पातकां. त्या बापायन लिस्ट दिवना आपल्या पुताक, जेजो न्हू जाकेवाक सांगना तुवें अशें केलाय, तुवें तशें केलाय, तूं एकदम आण गेल्लो मनीस, खंडीत जावन सांगना. कित्याक जेजूचो मोग जावन आसा व्हरतो हर एका मनशाक, हर एका घडिताक जेजू आपले घालून घेता. आनी देखून त्या प्रमाणे जेवंक आमकां आपला आमच्या मतीन कितली बेजारी आसलरी, कितली दुसऱ्या विशयांत कितली आमकां दुसऱ्या कश्ट जाल्या कश्ट जाल्यात जाल्यारी जेजूच्या मोगाक नो लिमीट, अनलिमिटेड, अनकंडिशनल. देखून आयच्या दिसा मोगाचे न्हू आमी ह्या एका देण्या खातीर मागया. कित्याक तुमकां सांगिल्ल्या भाशेन आयच्या संवसारांत आमी पळयता मनीस मनशाक वळखना, आपआपल्या परीन जियेता. आवय बापाय म्हणटात आमच्या भुरग्यां विशयांत, भुरगीं म्हणटात आवय बापाय विशयांत, एक देश एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्रा विशयांत, एक राज्य दुसऱ्या राज्या विशयांत, एक जात दुसऱ्या जाती विशयांत, एक धर्म दुसऱ्या धर्मा विशयांत, हेंच घडते आसा. आमी पळयता कितले सकट घडते आसा. जर देवाची ओळख मनशांक जाल्यार खंडी जावन ती बदलावन घडता. आनी ती देवाची ओळख जावच्या खातीर आमी विशेश करून म्हाका जाय, आनी विशेश करून ह्या येता कोरोनाच्या वेळार, कित्याक सबार कुटुंबांनी सबार प्रमाणाचे कश्ट आयले, मस्त जाणांचे काम गेला, मस्त जाणांचे मोगाची मनशां कुटुंबदारां कोरोना जाल्ल्या वरवीं देवाधीन जाल्यांत, मस्त लोकांच्या कुटुंबांनी आयच्या दिसा प्रॉब्लेम्स आसात. हांव ह्या हाडल्यान आनी वतेस आसता पळयता जो लोक तो आदिवासी लोक हाडले जावन शहरा कडेन वता आसतलो कामाक आयच्या दिसा वसोंक सेचकना, तांचे कडेन काम जेवंक ना, आमच्या लागीं जावप ना मोगाचें न्हू. पूण कंडिशन आमकां गुत्ता आमच्या रसल्या देवाक आमकां पोसूंक कंडिशन तूं जाणा. देखून त्याच वर्ताना आमी मुखार वसा जाय. वॉट इज नेक्स्ट वी डू नॉट नो, कितें आमच्या जिणेंत घडचेर आसा की तें आमकां कंडिशन आमी नेणा तें, पूण आमच्या देवाक कळीत आसा की आमच्या जिणेंत कशें कितें तेंच्या वेळार. पूण ते देवाक मेळूंक आसची आशा ती भोव गरजेची जावन आसा. देखून एक घडी भर पावून रावया देवाच्या ह्या उतराचेर, नियाळ करया कशें देवान जाकेवाक आपयलें गे. तस्सो जेजू आमकां हर एकल्यांक आपयता की म्हाका तुज्या सांगता रावंक जाय, म्हाजे म्हाका तुज्या सांगता जेवंक जाय, म्हाका तुज्या सांगता तुजोच म्हणून आमच्या जिणेभर रावंक जाय. त्या जेजूक आमी आमच्या काळजांत आपोव्या, आमच्या जिणेंत आपोव्या, आमच्या कुटुंबांत आपोव्या, आमच्या ह्या संवसारांत आमची सडवण करचे खातीर आमी आपोव्या. कित्याक जेजू आमच्या सांगता केदार आसा की we have nothing to lose, we have nothing to worry about, and we have everything that we need in our life. Kitak bangrali ji kombi amcha sangat astana te bangrali tan te condition astat pun amchi list jaun asa te jesu chere te bangrali kombi chere kitak tan chori jaun asa amchi jini. dekhun ami thole bel mound rabya ani deva che kurpe khatir magya amche jini ant kite garta gi ta cher thole bel nay nial karya. आमच्या मतीन कितेंय कश्ट आसत जाल्यार, आमच्या कुडींत कितलेय कश्ट आसत जाल्यार, सबार जाणां पिड्यांनी शिड्यांनी वळवळत आसूंक पुरो, आमकां देवाच्या हिलिंग टच हाची गरज आसा. सो लेट अस प्रे फॉर दीस हिलिंग टच. कितलेय आमच्या काळजांनी आसा की तें देवा मुखार आमी दवरया,
जेजु मुकरा में दो रियानी इतलें समय जेजु संगिया जेजु हम तो का पढ़ों का शेता अने मग कंडीशन तो का पढ़े हम जाए जें किते हम चे मोती ना सगी जें किते हम चे काल जंदा सगी ते सर्व हम देवा मुकर दो रिया हम जे जेजु मुकर दो रिया हम चे मोती समाधान मिल चे कतेर हम चे कुटमानी किते कष्ट सगी आमच्या कुडीक कितें कश्ट सगळी तेय आमी देवा मुखार दवरया कित्याक देव जाणा की आमच्या जिणेंत कितें घडचें आसा तें देखून ताचे खुशे प्रमाणे जावचे खातीर आमी मागया आमची खुशी न्हय मगर देवाचे खुशे प्रमाणे जावन दी कित्याक त्या कश्टांत ती त्या सुखांत ती देव आमच्या संगात खंडीत जावन आसता तळ वळ मेळून रोवन आमी जेजू लागी उलव्या कशें जाक्यो त्या रुमडीच्या रुखात हांव सकयल येवन जेजू लागी उलोवंक लागलो गी तशेंच आमी पळोवया जेजू आमकां आपयत आसा हर एकल्यांक तूं ये म्हाका तुज्या सांगता रावंक जाय तरुळ आमी मौन रावून जेजू सांगता उलोवया जेजू सांगता आमी रावया आमचो मोग जेजूक आमी दाखोवया Let us pray for healing. Ami magya amche jengite kasht amche jinne da sagi je kite bogna amche jinne da sagi amche burgya gatra ami magya amche aav bebe gatra ami magya amche kut madara gatra amche sairen dere gatra bol bol tache sakdai lokan gatra ami magya sarinja bapa amche jinniyant आमची गर्ज कितें आसा तें तूं कंडी जावन जाणाय आज तुज्या मोगाचो अनुभव जोडचे खातीर तुका पळोवचे खातीर तुज्या सांगात रावचे खातीर आमी आशेता आमी लाल येता ब्लेस अस विथ युअर स्पिरिट हील अस लॉर्ड फ्रॉम ऑल द शॉर्ट कमिंग्स ऑफ आवर लाईफ फॉर ऑल द गिल्ट फिलिंग्स वॉश अस क्लीन फ्रॉम ऑल आवर सिन्स आमच्या पदकान जावन आमकां दोन काडचो म्या आमची कितें आसगत काय आसा गी तुज्या लागीं येवं आमकां कित्या कारणा वरवीं जायना गी ती सर्व कारणां आज तूं भयस कर कोणाक भलायकी ना गी तांकां तूं भलायकी दी कोणाक मोतीक समाधान ना गी तांच्या मोतीक समाधान दी कोणाक तुज्या विशयांत राग येवन तुज्या जावन पयस सरल्यान गी तांकां लागीं येवच्या खातीर तुज्या पवित्रात्म्याच्या देणान तांकां दुबर तेंच्या काळजांत तुजो मोग तूं घालचो म्या तुज्या थंय रावंक ताज्या काळजांत ती आशा उपजोवन दी तुज्या सांगत जिवंक तांचें मोन सुदांस लावन दी ऑलमायटी एंड एवर लिव्हिंग गॉड हील अस विथ युअर स्पिरिट ब्लेस अस विथ युअर लव ब्लेस अस विथ युअर होप आमचे जिणेंत कस आसात ते सोसून वरच्याक तूं आमकां करपा दी कशें घेतचे म्हणत आसतना तुवें त्या कश्टांचेर तुज्या बापासो आमच्या सर्गींच्या बापासो आदार जोडलोय आनी कशी तो सकत जडलोय तो कुरीस वंचाक आमचे जिणेंत ती तूं आमकां सकत जी तो कुरीस आमी वंचाक सदांच तुज्या सांगत रावंक ती आशा आमी दवरच्याक तळवळ मागया त्या सर्व लोकां खातीर कोरोना वरवीं आयच्या दिसा तांच्या जिणेंत सभार कश्ट आयल्यात लोकांची कामां गेल्यांत लोकांचो पगार सांबाळ उणो जाला भुरगीं जी कश्ट ते आसात वर्च्युअल लर्नींग क्लासीन तांकां बसूंक अवकाश मेळना आपल्या घरा थोडीं भुरगीं डिप्रेशनांत आसा पुरो फ्रस्ट्रेशनांत आसा पुरो आमची तरणाटे तरणाटी ऑल आर पॉलिटिकल लिडर्स आमचे राजकारणी जे आसात ऑल आर ब्युरोक्रॅट्स जैलांनी जे दगदणी भुगते आसात
Father Stan. Home for the aged asat, ti awoy bapoy, aple burge don kon pois asat, pon ashramat asat aiche desa aple burge so mog ashom. Tia awoy bapangatir, tia matar awoy bapangatir magia. Anat ashramat ascha tia burge ngatir ami magia. Hospital ni ascha, tia patients ngatir ami magia. Amchis kutma ngatir, amchis burge ngatir, मुझे गवा का तेर मुझे बाईले का तेर मुझे आवे का तेर मुझे बापे का तेर मुझे बुर्गिया का तेर सर मुझे तसाओं का तेरा मी सर की जब बापा लगे माँ गया अनेक जेह की ते हम चकाल जन्दा सगी ते समय मुकरा मिया तहाड़िया की ते दोस्त जाना what is best for us in our life आणि अकरेचे निमाणे जाऊन कोणी जर आमकां सांगलां की आमच्या खातीर मागा कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा ह्या घडये ह्या क्षणाक तांचो आमी उडास काडया आणि देवाचे बेसांव जोडच्याक आमीच आमकां आतां आयती करया आणि तयार करया सरकीच्या बापा आज ल्हान भुरग्या भाशेन आमी तुज्या लागीं येता हांव त्या नितळ काळजान जिवंक आसचे खातीर तुजो मोगसो अनभोग जोडचे खातीर आनी कितेंच आमची पिडा आसा की तें गूण करन बऱ्या भलायकेन रावो न्हू तुका अर्घ दिवचे खातीर आमचे काळजान आसा ती तूं आशा तूं वळोंक जेजू तें पळोवन कशें तुवें जागे वा कापयलें गी ताच्या घरा रावोंक तुवें येता म्हणून सांगलें की तशेंच आमच्या काळजांच्या घरान तूं रावोंक ये कित्याक आमी तुजे खातीर आशेता हांव तुज्या सांगात जिवंक तुज्या सांगात रावंक तुज्या मोगांत वाडोवंक आमी आशेता देखून त्या काळजाच्या आमच्या घरांत तूं पिड्यार करूंक ये समया आनी सदांच आमकां तुज्या मोगांत रावंक आनी सदांच त्याच मोगांत वाडोवंक आनी तोच मोग दुसऱ्यांक दिवंक आमकां फोव कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन जेजूची केल्ले प्रार्थन आमी सगळां सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोरतो दास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेना बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन